राजेश बाब, गुड मॉर्निंग. मॉर्निंग. आणि येवकार तुमकां. आज एक प्रश्न असो येता की आमची जी संस्कृताय म्हणटा आमी आनी आमच्या कलाकारांचे एक दायज कला अकादमी पणजे आज तेजी अशी दरदूश जाल्या की कलाकारांक आतां खंय वचपाचें आनी खंय परफॉर्म करपाचो असो एक प्रश्न पडटा. म्हणजे आज तुमी पळयता की खुबशे जाण आज पयलीं एकदां उदक गळ्ळें, मागीर स्लॅब कोसळ्ळो, परत आतां फाटीं एकदां पावसांत उदक गळ्ळें. म्हणजे आतां अशें दिसता की कला अकादमीचें अस्तित्वूच सोंपपाक पावलां काय असो एक प्रश्न पडटा. हेजेर तुमचे कितें विचार? पळय, 2-3 खेळा मरे मिडिया कडेन उलयतना सांगलेलें कितें, कला अकादमी हें एशियेचे पयले वास्तू आमचे त्या टायमार. अशी वास्तू आनी आमची एशियेक खंय नासली. आतां मे बी जाले आसतले. आनी त्या वेळार तेन्नाची पंतप्रधान स्वर्गीय इंदिरा गांधी जेचे आसता उक्तावण जाल्लें. म्हाका शशिकला काकोडकर मुख्यमंत्री आसली दिसता गोंयची, अशें म्हाज्या इन्फॉर्मेशन प्रमाणे. पण ज्या अर्थान हेंच्यांनी पयशे 70 कोटी खर्च करून जे नूतनीकरण म्हणटा तेका हांव पळय वाट लायिल्ल्या पयशांची, ते पयशे कोणाचे? सर्वसामान्याच्या टॅक्साचे पयशे ते आतां गोरगरिबांचे. आनी त्या पयशांनी म्हाका दिसता तसली आनीक वास्तू उबी जावपाची ते पयले दिसता. आनी थंय गेल्या उपरांत म्हाका दिसता एक 5-6 कोटीचो काम जाला अशें तेका दिसना. दुसरी गोश्ट उरली, तुका गळती लागले. ही गळती 3 वर्सां लागलेली आसा तेका. एक मदीं स्लॅब पडलो, मदीं आतां परते गळपाक लागले, लायटी चलना, एसी चलना. म्हणजे कोणाचें खंय कोणाचें नियंत्रण ना. आनी ज्या खात्याचो तो मंत्री आसा, कला संस्कृती खात्याचो मंत्री गोविंद गावडे, तेजें तर तोंड तुका खबर आसा कशें सुटलेलें आसा तें. तो उलयता एक आनी पळयता एकी कडेन आनी फक्त बोटां दाखयता. हेजी आपली जबाबदारी न्हू, PWD जबाबदारी. हेजी जबाबदारी घेतलो कोण? सर्वसामान्याचे 60 कोटी जे खर्च केल्या, ही जबाबदारी घेतलो कोण? केल्या ते केल्या, तितूनच्यान आमकां कांय डिलिव्हरी जावंक ना. असली ते कला अकादमीच्यांनी पाड घातलेले आसा. म्हणजे हेंच्यांनी जाय तशे टॅक्साचे पयशे खर्च करचे आनी गोंयकारांक फोंडान घालपो, हो एक गव्हर्मेंटाचो एजंडा आसा काय असो एक प्रश्न निर्माण जाल्लो आसा. कलाकारांक तसोच प्रेक्षकाकूय प्रश्न पडिल्लो आसा की बाबा आतां जर परफॉर्म करपाचें कला अकादमीन जाल्यार केन्ना कितें अपघात जायत आनी केन्ना कशें संकट येत हें खबर ना म्हणटा लोक. सद्या कुचबूच चालू आसा. म्हणजे खरेंच इतके सामके खराब क्वॉलिटीचें थंय काम जाल्लें आसा अशें तुमकां दिसता? 100% तितून नो डावट. तितून उलोवपाकूच कोण तयार ना मरे. 3 फाटी इश्यू जाले. फाटल्या दिसांनी परतो इश्यू जालो पळय, तेन्ना कोण मंत्र्याक कोणी प्रश्न केलो, तांणी तोंडार बोट धरलें. हेजो अर्थ तेजे कडेन उत्तरां ना प्रश्नाची ती. 100% तूं म्हणटा पळय, जे आतां प्रेक्षक खंयचो प्रेक्षक आसता, नाटकां बघूपी प्रेक्षक कसो आसा, एक मरे सिनियर सिटीजन आसता चडशे आनी एक मध्यम वर्गीय, तर तरुण तरी भुरगे वचना. हेंची आतां जबाबदारी कोण? फाल्यां कितें इन्सिडेंट घडलो आनी कितें वायट कृत्य घडलें, जबाबदारी कोण घेतलो? कोण घेवचें ना. हात वयर करतले. म्हणजे प्रत्येकान आपली रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवची. म्हणजे तुका मरपाक जाय, जगपाक जाय, तुज्या हाजेर नाटक तुका पळोवंक जाय, तुवें वचपाचें. रिस्पॉन्सिबिलिटी तुजी. तुका जिवाची तुका केअर घेवंक जाय, तुज्या जबाबदारीची. सरकारूय घेवपाचो आनी संस्थेचो अध्यक्ष ह्या नात्यान गोविंद गावडे घेवपाचो ना. म्हणजे एक तरेन जे कोविडा टायमार जे आमचे कलाकार संकटान सापडलेले, तांकां काम धंदो ना, कांय ना. आनी अशेंच हें संकट आतां हें कोवीड सोंपून सुद्दां एक्चुअल कलाकारांक आमचे कोवीड लागला काय असो एक प्रश्न येता. 100% तूं म्हणटा पळय त्या मताक हांव सहमत आसा. कारण कितें आसा पळय, गोवा ही कलाकाराचीच भुमी. तूं माशेल वच, पिरोळ वच, अशे पयशे म्हणजे सत्तरीन वच, बिचोलीन वच, फोंड्या म्हण, तुमचे नागेशी म्हण, बरे बरे कलाकार आसा. आनी कलाकार एका क्षेत्रांतलेच न्हू, विविध भागाचे. म्हणजे गायनान म्हण, नाटकान म्हण, वेगवेगळे भजन स्पर्धा म्हण. पण ते आतां काबार जाल्ले आसा. कित्याक सरकारान तेजे देणें घेणें कांय ना. तेंचे कडल्यान तांकां सरकाराक फायदो कांय गावना न्हू. जर तांकां सरकाराक तेजे कडल्यान फायदो कितें आसलो जाल्यार ते इनिशिएटीव घेता आसले. हांगर ह्या कलाकारांची तेंच्यो फॅमिली आसा, तेंची भुरगीं आसा, ही जबाबदारी कोणाची? हरशी सरकाराची. कित्याक ज्या कोरोना काळान पळय फॅमिली बाबडे काबार जाले, फायनान्शियल जाले आनी थोडे आपले आमचे हे नाही जाले हांगरचे म्हणजे मरोन गेले. तेंची सरकारान जबाबदारी घेवंक ना. आतां एकूच उरलेलो आशेचे किरण आसले म्हणटा ते आतां गोविंद गावडेकर, तेणी तलवार काडली आनी तो आतां बेताल वक्तव्य करीत आसा. म्हणजे तो सिरियस ह्या कलाकारा बद्दल सिरियस ना आनी तो कला अकादमी बद्दल सिरियस ना. ओके, गोविंद गावडेची जी बाजू आसा, आमी जर अशें धरलें की तेंचेर संकट हें येत आहा आनी तितूनच्यान वयर सरपाचें ते ट्राय करता, दुसरें संकट येवन तेजेर पडटा. पूण दुसरे वटेन ते तेंच्याच समाजाचे जे डिपार्टमेंट आहा, ट्रायबल डिपार्टमेंट, ते रिस्पॉन्सिबल करता तेंकां आनी ना तरेचे वक्तव्य आनी तेंचेर टिका तेणी केली की पियोन ऑफिशियल जे आसा गटारान पडटा. पूण जेन्ना कला अकादमीची रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाची पाळी येता तेन्ना तेंच्या डिपार्टमेंटाची ते रिस्पॉन्सिबिलिटी कित्याक घेयना? म्हाका तर दिसता बरें, कला संस्कृती खातें आनी आर्ट एंड कल्चर, गोविंद गावडे हो मरे बरो कलाकार, ते नो डावट. तो संस्कृतीच्या आंगान ना रे.
तेजें मानसीक संतुलन खंय तरी बिगडलां काय दिसता म्हाका. तो पळय बेताल वक्तेवा करता न्हू, ऑफिसर पिवन पडटा, हे ताका सोबाना. फाटल्या दिसांनी कितें आपल्याला कापता म्हणून. ही संस्कृती तेज्या आंगान खंयच्यान दिल्या ती हांव नकळ. आनी ज्या खात्याचेर तो आरोप करता तें खातें सध्या मुख्यमंत्र्यां कडेन आसा. काल कितें एका कार्यक्रमाक उलयता सांगलें कितें तें खातें एक डळमळीत जाल्लें आसा. हेजो अर्थ मुख्यमंत्री सुद्दां त्या खात्याक लायबल न्याय दिवंक शकना अशें जालें ना. आतां मुख्यमंत्री मूग घेवन गळप कितें आसा तें म्हाका कळना. खरें म्हणल्यार ह्या वक्तव्याचेर एका गोविंद गावडे इमिजिएटली सॅक करपाक जावो पोस्टा वयल्यान किंवा काडून उडोवपाक जावो. नाल्यार एक तरी कितें जालां आसतलें. आतां तेकाय खबर आसता आपल्या राचेर बाबा आतां आपले घरा वचपाचो टायम येयल्लो आसा, तेका लागून बेताल वक्तव्य करता. पूण एक चुकीची गोश्ट खरें म्हणजे सरकारी कर्मचाऱ्यांनी हेजो निशेध करपाक अधिकाऱ्यांनी. ज्या प्लॅटफॉर्माचेर वरिश्ठ अधिकारी आसतना हो तांकां सोरो पिवन पडटा, गटारान पडटा, हे उलोवप हे बरोबर न्हू. हे खंयचे संस्कृती बसता. गोविंद गावडे कलाकार जालो म्हणून तितूनचो कल्चर आमचे जेणे सांबाळपाक जाय. मंत्री तो बाबा रस्त्यार सादो मनीस न्हू. टिका करता आसतना आपले शब्द सांबाळून तरी वापरपाक जावो. हे खरें म्हणजे हांव परत आव्हान करता अधिकाऱ्यांनी हेजो निशेध करपाक जावो. निशेध करना जाल्यार अशेंच प्रत्येकाक असो माज मारतले उठ्ठले तेणी वक्तव्य करतली. 8 दीस पयलो तो सांगता काजू फेस्टिवलाक सांगता तो रातचो कुट्ट करून सोरो पिवपाचें न्हिदपाचें. हेचो अर्थ म्हाका कळना. म्हाका दिसता ताका एक बऱ्या डॉक्टराची गरज आसा, कित्याक तेजें मानसीक संतुलन बिगडलां असो तरी म्हाका संशय निर्माण जाल्लो आहा तेजे बद्दल. ओके, एक वटेन ते आतां पयर जो प्रसंग जालो जेन्ना तेणी वक्तव्य केलें की ऑफिशियल आसा गटारान पिवन पडटा जावं आनी कितें अशें नाना तरेचें तेणी वक्तव्य केलें, जाल्यार तुमकां अशें कितकें अशें वायट तें अशें कित्याक प्रसंग कितें आशिल्लो, एक स्मृती दिन तो आशिल्लो, प्रेरणा दिन आशिल्लो, तेंच्या समाजाचे भुरग्यांनी जें बलिदान केलां आनी ते स्टेजीर अशें वक्तव्य करप हें तांकां कितकें चुकीचें आनी तेंच्या समाजान पयलीं निशेध करपाक जाय आसलो. ज्या समाजाच्या कार्यक्रमाक तो उलयतालो पळय, समाजान निशेध करपाक जाय आसलो तो एक जालो. पण स्पेशली अधिकाऱ्यांनी हेजो निशेध करपाकूच जायो. अधिकारी हो कायमस्वरुपी, मंत्री हो टेम्पररी. 5 वर्सां जाल्या उपरांत रुटीन तें. सरकारी नोकर आसा आनी अधिकारी आसा पळय 60 वर्सां रिटायर येता. हेसले गोविंद गावडे